आज माझ्या गोंयच्या भूमीन गोंयभर स्त्री शक्तीचो आक्रोश चल्ला। असो एक आक्रोश की काळीज पिनून उडयता असो आक्रोश चल्ला सरकारा विरुद्ध, पोलीस डिपार्टमेंटा विरुद्ध, आणि देर हॅज बीन अ टोटल कोलॅप्स ऑफ द लॉ अँड ऑर्डर। डेली पयलीं कोरोनाच्या टायमान शेकड्यांनी मरणां जातालीं, आतां धर्तरेर गोंयच्या भूमीर अशीच मरणां पडपाक लागल्या, पाताळपाक लागल्या, आणि स्त्री शक्तीची अब्रू अशी वेशीर हांगा टाळपाक लागल्या। आणि राज्याचो मंत्री अंधा राजा अंधा कानून हे सगळे हांगासर अशें दिश्टी पडटा। प्रत्येक बायल मनशेक आपले जॉब आणि हे सगळे सोडून आपल्या चलये भुरग्याची काळजी घेवपाक अशें हे सगळे जाल्लें आसा। कालूच म्हाज्या एका शेजारणीन आपलो जॉब सोडलो कित्याक तिचे चेडूं 5 वर्साचें आसा, आणि हे सगळे पळोवन तिका भंय दिसपाक लागला। अशें भयांकृत अशें वातावरण अख्ख्या गोंयभर पाताळ्ळां। हेका जबाबदार कोण? जर सरकारी यंत्रणा आणि जर आमी टॅक्स पे करता जाल्यार हे अशें सगळें कित्याक अख्ख्या गोंयभर कॅन्डल लायट चल्ल्या? त्या पुडयाच्या दोतोराक हांव विचारूंक सोदता, त्या गृहमंत्र्यान त्या सीएमाक हांव विचारूंक सोदता, हे सगळें कितें? हे खंयच्या राज्यान हे सगळें? जर तुका कांय हें करपाचें ना, रिजायन दी आनी बस मरे घरा। त्या पळय तेका पोलिसाक तुवें थंय दवरला, सगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळ्या हेडाक चेंज केले तुवें। ते म्हणटा की कलांगूट म्हणटा एक खाण म्हणटा व्हडली, त्या खाणीचेर तो सोरोप तस्सो दवरलेलो आसा, त्या सोरपाक तुवें काडूंक ना अजून। कितें आसा? हँड इन ग्लव्स खंय आनी कितें आसा? सो सगळ्या बायल मनशेक आणि सगळ्या आमच्या गोंयकारांक काळिमा हाडणारो हो प्रसंग आसा। आणि त्याच्यान वयर म्हटल्यार इतकी शिरजोरी तुमची, इतकी शिरजोरी आणि इतको माज तुमचो की ते पळय जे कोण मेला तेची अब्रूचेर तुम्ही हात घातला। त्याचे कितें कितें येता पेपरांनी, वायट दिसता आमकां सगळ्यांक वाचपाक, तें वायट दिसता आमकां सगळ्यांक आयकपाक। तें अशें म्हणटात की मनीस गेल्या उपरांत त्याचे कांयच वायट उलोवप नासता म्हणून। तेन्ना तुम्ही डिक्लेअर करचे, तेका ड्रावनिंग केस डिक्लेअर करचे आदी हे कित्याक त्याचे अब्रूचे दिंडवडे काडूंक ना? आता ते चेडूं भुरगे म्हणून काडटा, बहुजन समाजाचे भुरगे म्हणून काडटा, त्याचो बापूय गरीब म्हणून तुम्ही काडटा हे सगळे त्याचे। तेका कोण वाली ना असं दिसलं तुमकां म्हणून काडटा। अरे या आयज आमी उबी आसा या गोंय साहेबाच्या पांयाकडे, आयज आमी उबी आसा ब्रह्मगायाच्या गोमंतेश्वराच्या पांयाकडे, आणि तो कितें न्याय आसा न्हू तो करतलो। खंय ते म्हणटा की जेन्ना एक क्रिमिनल क्रीम करता तेन्ना खंय ना खंय आपले सबूत सोडूनच वयता, आणि म्हाजो उलो आसा तेंचे कडेन की ते सबूत बेगींतल्या बेगीन मेळोन कोण पळय तो पळय थंयसर तूं धापूंक सोदता, कोणाक पळय इतली तुजी घारीची पाखर तूं घालून ते कोणाक धापूंक सोदता पळय ते उगडे पितळ जातलेच जातले। आणि ते पोरूच न्हू, ते कोण पळय सिद्धी आसा त्याचो आत्मो तोय तुमचो शोध घेत रावतलो, कित्याक तुवें डिक्लेअर केलां फ्लोर ऑफ द असेंब्लीर तूं सांगता आपणाकूय एक चेडूं आसा आणि आपुणूय म्हणटा बापूय आसा, जाल्यार ह्याय बापायची काकळूत कर मरे। ह्याय बापायची तो बापूय पळय दळा दळा रडटा, ते आमी टीव्हीर पळयलां, ती आवय दळा दळा रडटा, आणि गोंयच्या प्रत्येक बायल मनशेचे काळीज, गोंयची प्रत्येक आवय ह्या आतां कितें पळय भिरांकूळ वातावरण तुवें करून दवरला पळय तेका लागून रडत आसा, तेन्ना तेंची काकळूत कर मरे। आतां हे तुजी पोलीस यंत्रणा पळय, आतां आंदोलक कमी आसा आणि तुजी पोलीस यंत्रणा ही पळय भरपूर आसा खाकी कपड्याचे। हे खाकी कपडे थंय खंय आसता? प्रत्येक तुज्या गोंयान आतां हे सगळे इतके जावपाक लागला की दिस इज बिकम लायक दिल्ली। एवरी डे अँड नायट वी एक्सपिरियन्स अ क्रायम। आमी गाडी चलयता एकटी आसा, असो खंय वाट पळयलो म्हणटकूच दिसता तेव्हा हांगा कितें जायत काय म्हणून। इतके या धर्तरेर या गोमंतेश्वराच्या भुमीचेर तुवें इतको अत्याचार माजयला, आणि त्या अत्याचाराक धापपा खातीर पळय तुजें हें सगळें करून उडयता। शीट, वालोर तुका, वालोर वालोर तुका पुडयांच्या दोतोरा, वालोर तुका। हेच सगळें करपाक तूं थंय बसला। बेगोबेग हेचो शहानिशा जावपाक जाय। टॅक्निकलिटी कितें आसा ती हांव उलयना, पण एका बहुजन समाजाच्या चेडवाक
एका महिलेक एका बायलेक वो न्याय वो मेळपाकूच जाय. वी वॉन्ट कल्प्रीट शुड नॉट गो अलोन. कल्प्रीट जर तुजो कोणूय सोयरो दायरो आसा जाल्यार तेची सारकी चौकशी जावपाक जाय. वर्क प्लेसाचेर जर तेचे कितें जाल्लें आसा, वर्क प्लेसाचेर चौकशी जाल्लीच दिसना म्हाका. ते खंय काम करताले त्याच्या फ्रेंड्सांक त्याच्या वर्क प्लेसाचेर आणि त्याच्या त्या सगळ्या हेचेर वर्क प्लेसाचेर, बिकॉज द वर्क प्लेस इज अ कॅपिटलिस्ट आयडेंटिटी. सो यू आर नॉट गोईंग देअर अँड यू आर नॉट इन्व्हेस्टिगेटिंग देअर. आमी अशी पब्लीक म्हणून पळयता तेन्ना अशें म्हणपाक शकता तो कोणाक रे इतको तूं धापूंक सोदता, कोणाक इतको तूं हें करूंक सोदता. तेन्ना बेगोबेग हें जावपाक जाय. म्हाजी विनंती आसा, जे सगळे कोलमडला पळय हांगा, तुजे प्रशासन कोलमडला, सगळी आमची यंत्रणा कोलमडल्या, लॉ अँड ऑर्डर टोटल कॉलॅप्स. हे बेगोतल्या बेगी घडी सारकी सर. ते इलेक्शना खातीर दौरे काडटा पळय ते दौरे मातशे कमी कर. हे इलेक्शन न्हू, हांगा लोकांच्या जिवा मरणाचो प्रश्न आसा, हांगा लोकांच्या भुरग्यांचो प्रश्न आसा, आमच्या फुडल्या जनरेशना प्रश्न आसा. अरे अशी इलेक्शनां येतली कितकी आनी वयतली कितकी, आनी अशे लोकूय कितके व्हडल्या व्हडल्या खुर्च्यांचेर बसतले, पण जीव आसा हो एकूचदा येता खंय, कितक्यात तरी योनींच्यान आमकां व्हडलो हो जीव मेळटा खंय. जाल्यार त्या लोकांचे जीव जो आसा हो थांबय. आणि इतको सगळो जो हें चल्ललो आसा तुजो पळय आकांत, तेका तुजे तेन्ना तूं उलयता पळय आनी सांगता एवरीथींग इज गोईंग ऑन म्हणून, तेन्ना तुजे दोळेच सांगता खंय तरी खंय कितें तरी हें जाता म्हणून. इतकी सगळी हें जाता आसतना तुजो कायदो आसलो की तूं त्या सिद्धीच्या घरा वचून एक तेका आदरांजली दितलो म्हणून. ती आदरांजली तुम्ही दिवपाक शकंक ना. ती आदरांजली तुमची जी हे आसा, टीम आसा, वुमन कमिशन आसा, तुमचे बाकीच्यो ज्यो टिमी आसा, गृह मंत्रालय आसा, किंवा तुमचे तूं स्वता त्या घरान वचून बाबा कितें जालां, आपूण आसा तुमच्या फाटीशी, हे इन्व्हेस्टिगेट करूंक ना, करया अशें म्हणून तूं सांगपाकूय तांकां आदारूय दिवपाक ना. असो कसलो रे तूं आंधळो कानून हाडणारो आंधळो राजा. सो म्हाका त्या जो एक बायल मनीस येयल्ली आसा हांगासर एक व्हडली, आनी तिचे आमी पेपरान बरें आयकता, वॉट इज इट नेम, या कितें नांव तिचें, कोण व्हडली पोलिसांची हेड एक बायल मनीस येयल्ली आसा, आनी हांवें आयकलां की ती बऱ्या काळजाची, आनी तिचे खंय ती आपल्या सॅलरींच्यान थोडो असो एमावंट गरिबांक म्हणून दिता. एक IAS ऑफिसर हांगासर बायल IPS येयल्ली आसा. तर म्हाजी विनंती आसा त्या IPS अधिकाऱ्या कडेन, ह्या गोंयाच्या भूमीक ह्या सगळ्या ज्या अत्याचारा पासून मुक्त करपाक आणि ह्या हितूनच्यान सिद्धीक न्याय दिवपाक. सिद्धीक न्याय हो सगळ्या गोंयकारांक न्याय, सगळ्या गोंयच्या महिला शक्तीक न्याय अशें हांव सजमतां आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. Good evening. I'm a 25-year-old youth of Goa with dreams and aspirations. But with happenings like these, all my dreams and aspirations I cannot go forward and achieve. This is a very frightening situation that we're living in. What kind of security is the government assuring us? I ask the media people to turn around their cameras and show over here. There is no security, there is no lights. How are we going to roam around in the night? Is this the security you are assuring us? Instead of giving us wings to fly higher, the government and the security forces of our state is clipping it off. My mother, I'm very sorry to say this, but I'm the sole earner in my family. I have a mother to take care of. But with this kind of a situation, with this frightful situation, my mother is scared to send me to work as well. We have, right from a 10-year-old to a 60-year-old we have over here. It shows how scary the situation has become. I request the government to enforce more, a better security system for us, to assure us security. With the investigation being sabotaged and so many things being, so many evidences being destroyed, it's just showing us that justice is being delayed, and justice delayed is justice denied. And it is very scary, and I request everyone, the youth, to give us more power, to come here, to come to more protests like this and help us fight for a more secure environment to live in.